उदकाची पायपलायन शिफ्ट करपाचे काम चालू आशिल्ल्यान दिवचल आनी मये वाठारांत 2 दीस उदका पुरवण जावची ना खंय, पूण काम सुरू करचे पयलीं सुचोवणी करूंक नाशिल्ल्यान लोकांमदीं उदका खातीर हाल जावपाचो हुस्को निर्माण जाला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। सध्या दिवचले 2 दीस उदक आसचें ना, तशेंच मया वाठारांत उदक आसचें ना अशें संबंधीत खातें जें आसा तांच्यांनी डिक्लेअर केल्लेलें आसा। आनी सध्या कित्याक म्हणजे कारण म्हणल्यार जे 600 mm उदक पायपलायन आसा ती शिफ्ट करपाचें काम सध्या बोड्ड्या नायक नगर हांगा चालू आसा आनी तेजोच इफेक्ट म्हणून हांगा दिवचले वाठारांत तशेंच मयेच्या थोड्या भागांत उदक आसचें ना अशें खात्यान डिक्लेअर केल्लेलें आसा। आता उदक 2 दीस ना, पूण हें जें काम पळयल्यार ते 2 दिसांनी जातलें अशें दिसना, कित्याक तर ही मोठी पायपलायन आसा आनी हातूंतल्यानूच सगळे कडेन उदक सप्लाय जाता। हे जे खातें आसा तांच्यांनी जे उदक ज्या वाठारांत लोक रावतात तशेंच मये वाठारांत तांकां पयलीं प्रोविजन करूनच हे शिफ्टिंगाचें काम हातान घेवपाक जाय आशिल्लें, पूण तशें जावंक ना। कित्याक तर हांगासर आतां सद्या मार्केट एरिया आसा, दुसरे जे दिवचलचे सगळे शॉप्स आसा तांकां खुबशें उदक लागता, तेंचें प्रोविजन पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें आनी तेज्या उपरांतूच हें काम करूंक जाय आशिल्लें। तशें जावंक ना, त्या खातीर थोडे लोक अशें म्हणटा की तेंच्यांनी काम घेवच्या पयलीं आमची वेवस्था करूंक जाय अशें लोकांचें म्हणणें आसा। पूण अशें जायनासतना हें काम सुरू जालां, ताका लागून जे मये वाठार तसोच दिवचल वाठार हांगा 2 दीस सध्या लोकांचे उदका खातीर हाल जावपाची शक्यता। कोणाचे बांयो आसा ते सेफ उरतले, पूण कोणाक कांयच अल्टरनेट कांय ना, तांकां हेचो खुबसो त्रास सोंसचो पडटलो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।